म्हज्या मोगाचें न्हू हे वेळार काळीज आनी मन शांत करून देवाचें उतर आमी आयकुया. मातयेवाचो 6वो आवेसपूर वोड्यो 6-9. पूण तूं मागणें कोत्ताय तेन्ना तुज्या कास्की कुडान भितर वच आनी दार धांपल्या उपरांत तुवें गुप्ती आसत्या तुज्या बापाक मागणें कर. आनी जो गुप्ती केल्लें पळयता तो तुजो बाप तुका इनाम दितलो. तूं प्रार्थना कोत्ताय तेन्ना विदेशां पोरी जांकू नाकात. उतरांचो गोडबोड करून आपले मागणें आयकूंक येतले म्हूण तीं समजतात. तुमी तांचे सारकीं जावं नाकात, कारण तुमकां कितें गरज तें तुमी ताजे लागीं मागच्या आदींच तुमचो बाप जाणो. देवाचें उतर हें. म्हज्या मोगाचें न्हू हे जमातीन न्हू हे नवसनींचे जमातीन हांव 1993 वर्साक भितर सरलीं. आनी ह्या जमातीन भितर सरून मोगाचें न्हू हांव जायती शिंकलीं. आनी तांतलें एक म्हणल्यार मागणें जावन आसा. हे जमातीन भितर सरच्या आदीं न्हू मागणें म्हणल्यार म्हाका कांयच न्हू अशें दिसतालें. जेन्ना हांव आकांताक सांपडलीं, जेन्ना हांव गरजेक सांपडटा तेन्नाच हांव मागणें कोत्तालीं. पूण जेन्ना म्हाका म्हज्या भुरग्यांच्यो एग्जामी आयल्यो तेन्ना हांव मागणें कोत्तालीं. जेन्ना म्हज्या कुटुंबांतलो कोणूय पिडेन पडलो तेन्ना देवा सांगाताक बसून तो मनीस बरो जायसर हांव मागणें कोत्तालीं. पूण मोगाचें न्हू जेन्ना हे जमातीन भितर सरलीं तेन्ना मोगाचें न्हू म्हाका गुमून आयलें की खरेंच मागणें म्हणल्यार कितलें उंचा मोलाचें तें. मागण्याक कितलें बळ आसा तें. मागण्याक कितली पदवी आनी शक्ती आसा ती थोडें म्हाका गमून आयलें मोगाचें न्हू. खरेंच म्हज्या प्रितीचें न्हू मागणें म्हणल्यार एक उंचा मोलाची वस्त मोगाचें न्हू तसली वस्त आनी ना. प्रितीचें न्हू मागणें म्हणल्यार देवाच्या आसण्यांक न्हू वेंग मारप. देवाच्या आसण्यांक वेंग मारप मोगाचें न्हू. मागणें म्हणल्यार देवा सांगाताक बसप. प्रितीचें न्हू खरेंच म्हणल्यार न्हू देवा विरेत न्हू वो मागण्या विरेत न्हू आमच्यांनी कांयच करूंक जायना. देखून जिवांचो 15वो आवेसपूर 5वी वड आमकां सांगता, हांव दाक वेल आनी तुमी म्हजे फांटे. जो म्हजे सोबे रावता ताजे सोबे हांव रावता म्हणटा आनी तो सुबाम फळां दिता. प्रितीचें न्हू एक झाड जरूय तर तें बरें वाडटलें जाल्यार बरें जातलें जाल्यार न्हू ताका उदकाची गरज आसा, ताका ओताची गरज आसा, ताका वाऱ्याची आनी साऱ्याची गरज आसा. तेच भाशेन मोगाचें न्हू म्हाका आनी तुमकां ओतमो आनी कूड आसा. आनी आमच्या कुडीक न्हू जेवण जाय आमी वाडटलीं जाल्यार मोगाचें न्हू. जरी तर आमी 1-2-3 दीस जेयना जाल्यार आमी सुकतांव, आमी बावतांव वो आमी भुकेन मरतांव मोगाचें न्हू. तेच भाशेन न्हू आमकां न्हू ओतमो आसा आनी आमच्या ओतम्यांकूय न्हू जेवणाची गरज. आनी ओतम्याचें जेवण म्हणल्यार मागणें जावन आसा मोगाचें न्हू. आनी जरी तर आमी मागणें करिना जाल्यार आमचो ओतमो न्हू सुकता. म्हणगे आमी निराशी जातांव, आमी शेळी मोडी ऊब नासलोलीं जेमेलोलीं क्रिस्तांवां कशीं जातांव मोगाचें न्हू. देखून मागणें आमच्या जिवितान एकदम गरजेचें मोगाचें न्हू. प्रितीचें न्हू जेन्ना एका नुस्तें न्हू उदकांतलें काडून वयर घालतोच न्हू तें सगळेंच आपलें आंग धोडायता, तें फडफडटा
आनी त्या उपरांत मरता मोगाचे न्हू. कित्याक काय? कित्याक त्या नुस्त्याच्यान न्हू उदका विरेत रावंक जायना. तेच भाशेन म्हज्या आनी तुज्या जिवितान प्रश्न येता तेन्ना, आडखळ येता तेन्ना, आनी तो व्हडलो प्रश्न आयलोलो आसा मोगाचो पिडेचो, आमी फडफडटा मोगाचे न्हू, आमी चडपडटा मोगाचे न्हू, आमी निराशी जाता. कित्याक आमी फडफडटा काय? कित्याक म्हज्या आनी तुज्या जिवितान मागणें ना. कित्याक मागणें प्रितीच्या न्हू आमच्या जिवितान एकदम गरजेचें. कित्याक न्हू आमचो महात्मा गांधी अशें म्हणटालो, म्हज्यानी जेयनासतना रावंक जाता, पूण मागणें करिनासतना रावंक जायना. पूण आमचें न्हू परतें जाल्लें आसा. आमच्यांनी न्हू जेयनासतना रावंक जायना, पूण मागणें करिनासतना रावंक जाता. तर म्हज्या मोगाचें न्हू आमी महात्मा गांधी भाशेन म्हणुया, म्हज्यानी जेयनासतना रावंक जाता, पूण मागणें करिनासतना रावंक जायना. म्हज्या मोगाचें न्हू खेरीत भाशेन न्हू जायते तरेची न्हू मागणी आसात मोगाचें न्हू. एक मागणें आसा खासगी मागणी, म्हणजे पर्सनल प्रेयर आमी म्हणटा तें मोगाचें न्हू. दुसरें मागणें मोगाचें न्हू फामिलीचें मागणें, म्हणजे तेर्साचें मागणें. तिसरें मागणें मोगाचें न्हू विनोतीचें मागणें, इंटरसेसरी प्रेयर मोगाचें न्हू. चवथें मागणें मोगाचें न्हू हे जोमातीचें मागणें. ही 4 मागणी मोगाचें न्हू. आयज न्हू आमी पळोवया खासगी मागणी म्हळ्यार कितें तें आनी ताजी कशी आमी तयारी करची ती. प्रितीच्या न्हू खासगी मागणें म्हळ्यार न्हू हांव आनी म्हजो रोचनार देव एकामेका लागीं उलोवंक, एकामेकाक आयकूंक आमी बसता. परतून सांगता, खासगी मागणें म्हळ्यार हांव आनी म्हजो रोचनार देव एकामेका लागीं उलोवंक आनी एकामेकाक आयकूंक आमी बसता मोगाचें न्हू. हें जावन आसा खासगी मागणें, पर्सनल प्रेयर मोगाचें न्हू. जण एक एकलें कोत्ता तें मागणें, बाराबोर कोत्ता तें मागणें न्हय. खासगी मागणें म्हळ्यार एक एकलीं कोत्ता तें मागणें मोगाचें न्हू. प्रितीच्या न्हू जेन्ना आमी मागणें कोत्ता तेन्ना न्हू आमी देवाशी वेता, आमी देवाक लागीं वेता मोगाचें न्हू. आनी तेन्ना न्हू देव आपले कृपेन, आपल्या बळान, आपल्या मोगान, आपले शोकतेन म्हाका आनी तुमकां भरता. आनी मोगाचें न्हू एक मनीस आसा जे मनशाच्यान न्हू जें बरेंपण देवा कडसून म्हाका आनी तुका मेळटा तें पळोवंक जायना मोगाचें न्हू. आनी हो मनीस न्हू म्हाका आनी तुमकां आडखळ घालता, देवा सोशिलो पयस काडटा मोगाचें न्हू. हो मनीस दुसरो कोणूच न्हय मोगाचें न्हू, हो जावन आसा सैतान. हो मोगाचें न्हू आमकां जायत्यो तरेच्यो आडखळ्यो घालता आनी आमकां तो देवा सोशिलो पयस व्हरता. देखूनच पेद्रूची पयली चीट 5 8 ओळ आमकां सांगता, चतूर रावात, जागृत रावात, कित्याक सैतान गरोज घालतल्या शिवा भाशेन तुमच्या फाटाफाटूच आसा. आपल्याक कोण तरी गिरासूंक मेळटलो काय म्हूण पडयता. आनी आयज तुमी जाणो मोगाचें न्हू तो आमच्या फाटाफाटूच आसा. आपल्याक मेळटली काय म्हूण पडयता. हे मागण्यांक तो आमकां आडखळ घालता मोगाचें न्हू आनी तो आमकां आपल्याशी ओडून व्हरता. देखून मागणें मोगाचें चुकय नाकात. हे मागणें एकदम गरजेचें मोगाचें न्हू. हे तरी खासगी मागणें तुमी गळे कोता जातली मोगाचें न्हू. हे खासगी मागणें कोता तेन्ना न्हू ताका तयारी आसूंक जाय. आनी कसली तयारी काय? पयलें मोगाचें न्हू तुमी सुवात सोदून काडूंक जाय. जागो एकूच जाग्याचेर सदांच खासगी मागणी करूंक जाय. सुवात सोदात. दुसरें मोगाचें न्हू वेळ, टायम मोगाचें न्हू तोच वेळ, तोच टायम, सकाळचें जावं रातचें जावं एकूच वेळ जावंक जाय मोगाचें न्हू. दुसरें मोगाचें न्हू आमचें काळीज आमी नितळ करूंक जाय. ज्या काळजान कितें वायट आसा तें आमी काडूंक जाय मोगाचें न्हू. देवाशी पावतलीं जाल्यार, देवाक आमी भोजतलीं जाल्यार
आमचे पातोक आमी ओळखून घेवंक जाय. तिसरें मोगाचें न्हू, आमचें मन, हे मनान जायतें वायट आसा तें आमी काडूंक जाय. चवथें मोगाचें न्हू, आमची कूड मोगाचें न्हू, ही जोड जाल्ली आसा मोगाचें न्हू कूड, ही कूड आमी रिफ्रेश करूंक जाय मोगाचें न्हू. ह्यो 4 वस्तू गरजेच्यो. जरूय तर ह्यो 4 वस्तू तुवें तर केल्यो जाल्यार मोगाचें न्हू, तुका देवाक भोजूंक न्हू एक आयतें मन आयतें काळीज मेळटलें. नाजाल्यार मोगाचें न्हू तुज्यांनी देवाक भोजूंक जावचो ना. देखून मोगाचें न्हू पयली सुवातेर सुवात सोदात, आनी सुवात सोदले उपरांत मोगाचें न्हू त्या जाग्याचेर बसले उपरांत जेजूचें रगत घेयात पयलें. कित्याक जेजूच्या रोगताक मोगाचें न्हू पदवी आसा सगळें नितळ करूंक. त्या जाग्याचेर बसले उपरांत जेजूचो रूपकार, कुर्सार मारलेले जेजूचो रूपकार तुमच्या दोळ्या मुखार हाडात. आनी जेजूच्या 5 गायांचेर नदर मारात. जे 5 गायांतलें रगत मोगाचें न्हू जे जाग्याचेर तूं बसला, जे सुवातेचेर तूं बसला ते सुवात धुवन काडात. उपरांत मोगाचें न्हू जेजूचें रगत तुज्या हातांनी घेवन तुजे तकलेचेर त्या पांयांच्या तावटार पुऱ्यान जेजूचें रगत घालात आनी तुमचे सगळे सांदे न्हू धुवन काडात मोगाचें न्हू. जेजूच्या रोगतान सावयात तुमकां, जेजूच्या रोगतान बुडुयात तुमकां मोगाचें न्हू, जेजूच्या रोगतान न्हाळुयात तुमकां. कित्याक जेजूच्या रोगताक पदवी आसा मोगाचें न्हू सगळें वायट नितळ करूंक. जेजूचें रगत तुजे कुडींत गेल्ले उपरांत मोगाचें न्हू तुज्या भुरग्या बाळांचेर घे, तुज्या गोरकाराचेर, तुज्या फामिलीचेर घे, तुज्या बाटा मेसांचेर घे, तुज्या वावर धंद्याचेर घे मोगाचें न्हू आनी सगळ्यो जेजूच्या रोगतान ह्यो आडकोळ्यो पयस कर. पूण मोगाचें न्हू आमी गडे उतरांनीच गडे म्हणटाव जायत, पण आमच्या उतरांक न्हू पदवी ना. पूण भावार्थान मागात, आनी जें तूं कितें भावार्थान मागता तें तुज्या मनान हाड मोगाचें न्हू. आनी भावार्थान मागता तें जातोलेंच मोगाचें न्हू. तूं भावार्थान मागता तें जातोलेंच. उपरांत मोगाचें न्हू म्हूण जेजू तुज्या रोगतान हे सैतानाक हांव बांदता, तुज्या रोगतान हे सैतानाक हांव बांदून तुज्या पांयाशीं धाडटा. तो परत केन्नाच येवंक जायना तसो. हीं उतरां म्हणात मोगाचें न्हू, भावार्थान म्हणात, विस्वासान म्हणात मोगाचें न्हू. आनी तेन्ना तूं भावार्थान म्हणटा तें जातलेंच मोगाचें न्हू. दुसरें प्रितीचें न्हू, आतां सुवात सोदली मागणें केले उपरांत दुसरें म्हळ्यार मोगाचें न्हू तुज्या काळजान भितर सर. तुजें काळीज नितळ कर. तुज्या काळजान कोणाचोच राग आसा जाल्यार उगडास कर येदे वेळार. जेजू लागीं बोगसणें माग तुज्या पातकांचें मोगाचें न्हू. कित्याक बोगसणें दिवप आनी घेवप गरजेचें जावन आसा. देखून मोगाचें न्हू इजयास आमकां प्रवेदाच्या 40:9 वरान 1 ते 2 वडीन मोगाचें न्हू आमकां मेळटा. तुमकां सोडवण दिवंक म्हणटा म्हजे हात मोटवे जावंक ना, म्हजे हात मोडवे जावंक ना, ल्हान जावंक ना तुमकां सोडवण दिवंक. तुमचें आयकूंक म्हणटा म्हजे कान बेरे जावंक ना. पूण तुमी म्हणटा एक पाताळ बांदलां. तुमच्या पातका वरवीं म्हणटा तुमी एक ओणवंत बांदल्या म्हजें आनी तुमचे मदें. देखूनच म्हणटा म्हाका तुमचें आयकूंक येना. मोगाचें न्हू आमच्या पातका वरवीं आमी एक पाताळ बांदलां, एक ओणवंत बांदल्या मोगाचें न्हू आमच्या आनी देवा मदें. देखूनच मोगाचो देव म्हणटा आपल्याक तुमी सांगता तें आयकूंक येना म्हणटा. देखूनच म्हणटा मोगाचें न्हू हांव आयकूंक येना आपल्याक. कित्याक पातकां आसात. देखून आमचे पातकांचे न्हू आमी बोगसणें घेवया मोगाचें न्हू. मागुया जेजू लागीं बोगोस म्हूण आमकां मोगाचें न्हू. तसोच इजयास मोगाचें न्हू 1:15-16 वळ म्हणटा मोगाचें न्हू तुमी आत वयर काडून मागणें कोत्तात तेन्ना हांव म्हणटा म्हजे दोळे धांपता. तुमी कितले आत वयर काड मागणें केलें म्हूण हांव तुमचें आयकोचें ना म्हणटा. कित्याक तुमचे आत म्हणटा रोगतान भरलेले आसात, रोगतान बुडलेले आसात. हे आमचे हातां वरवीं मोगाचें आमी पातकां केल्यान जावं गोडे दुसऱ्यांचें चोरलां, नागोयलां, फोटोयलां, दुसऱ्याच्या बाटा बेसाक गोडे फोटी सायन गोडेक आमी हातांनी दिल्या मोगाचें न्हू. हे भाशेन मोगाचें न्हू आमी जायते पातकां केल्या देखून देव म्हणटा
तुमी आत वयर काडलें म्हण हांव तुमचो आयकोचो ना म्हणटा, हांव पडोवचो ना म्हणटा, हांव म्हजे दोळे धांपतलो म्हणटा. देखून मोगाचें न्हू, आमी आमच्या पातकांचो उगडास करून पातकांचें बोगसणें घेवपाचें गरज ते वेळार. मार्कूचो 11वा अभेसपर 25 ते 26 वळ आमकां सांगता मोगाचें न्हू, जेन्ना तूं मागणें कोत्ताय तेन्ना तुका उगडास येता, तूं कोणाचेर तूं रागार आसा, कोणाय लागीं उलयना म्हण आसा, त्याच वेळार थांब म्हणटा मोगाचें न्हू. ते वेळार गोरेक त्या मनशाचें वचूंक जावचें ना, पूण त्याच वेळार म्हणटा तूं थांब, त्या मनशाचो उगडास कर आनी त्या मनशाक म्हणटा बोगसणें दी. ताणें कितें म्हणलां, तुवें कितें म्हणलां उगडास कर आनी ताका बोगोस म्हणटा. कित्याक मोगाचें न्हू, बोगसणें दिवप आनी घेवप एकदम गरजेचें. कित्याक आमी सगळीं चुकता. आयज हांव चुकलें जाल्यार फाल्यां तूं चुकता, परवां तें चुकता. आमी सगळीं चुकता देखून आमी एकामेकाक बोगसूंकूच जाय मोगाचें न्हू. जरूय तर आमी एकामेकाक बोगसिना जाल्यार सर्गींचो बापूय आमकांय बोगसूचो ना मोगाचें न्हू. देखून बोगसण दिवप घेवप गरजेचें. देखून एक काळीज नितळ केले उपरांत मोगाचें न्हू, तुमकां दिसता जाल्यार न्हू गीत घेयात बोगसणेचें. गीत घेयात, तुमकां खंय जाय तें गीत घेयात. दुसरें मोगाचें, तिसरी पयली सुवात, दुसरें काळीज आनी तिसरें मोगाचें न्हू आमचें मन मोगाचें न्हू. मनांत आमचे जायत्यो न्हू प्रश्न आसात. मनांत न्हू आमच्यो जायत्यो न्हू आडखळ्यो आसात मोगाचें न्हू. आनी जायती पावटी हे प्रश्न आमच्या मनान येतात तेन्ना आमच्यांनी देवाक बोजूंक जायना, देवाशी वचूंक जायना, आमकां आडखळ जाता मोगाचें न्हू. देखून म्हज्या प्रितीचें न्हू, आमी सरेंडर करूंक जाय, म्हणजे सगळेंच आमी देवाक दिवंक जाय मोगाचें न्हू. आमचे कश्ट, आमचे त्रास, आमची पिडा, आमचे आट्या बिटे जे आमी सोंसता, जे आमी भोगता, तें जेजूच्या आदीन करूंक जाय, जेजूच्या पांयाशी दवरूंक जाय. म्हणजे सगळें आमी सरेंडर करूंक जाय मोगाचें न्हू. ताच्या आदीन करूंक जाय. कित्याक न्हू, तो आमचो मोग कोत्ता, तो सगळें पळोवन घेतलो मोगाचें न्हू, तो सगळें पळोवन घेतलो. देखून पेद्रूची पयली चीट 5वो अभेसपर 7वी वड म्हणटा, सगळें तुमचें आसकें हुस्कें म्हणटा मुजेर सोडात, कित्याक म्हाका तुमचें पडलेलें आसा, म्हाका तुमचो हुस्को आसा. देखून हे वेळार मोगाचें न्हू समर्पण म्हणजे सरेंडर करतना सगळें मनांतलें जेजूच्या आदीन करात. जरूय तर मोगाचें न्हू तुमी जेजूच्या आदीन तरी करिनात जाल्यार न्हू आमच्यांनी जेजूक बोजूंक वचोंक जावचें ना. आडखळ जातली, हे मनान सगळे प्रश्न घेवन आमकां आडखळ जातली मोगाचें न्हू. आनी तुका जरूय तर परतून ते तुज्या हुस्क्याक कोणतीचो उगडास येता जाल्यार आमच्यांनी समजूंक जाता की आमी न्हू आमी सरेंडर करूंक ना, आमी सगळें जेजूच्या आदीन करूंक ना, हें आमचें समजूंक जाता मोगाचें न्हू. आनी हें सगळें जेजूच्या आदीन केल्या उपरांत मोगाचें न्हू तुमकां जाय जाल्यार गीत घेयात समर्पणाचें मोगाचें न्हू. सगळें जेजूक समर्पिता, सगळें उगडास कर सगळें तुजें आनी ताज्या आदीन कर आनी गीत घे मोगाचें न्हू. उपरांत मोगाचें न्हू आमचें मन जालें उपरांत मोगाचें न्हू आतां आमची कूड, आमकां कूड आसा मोगाचें न्हू. आनी कूड मोगाचें न्हू दिसभर काम करून मोगाचें न्हू ही कूड तोपता. हे कुडीच्यांनी मोगा त्या वेळार न्हू जे मागणें करूंक जायना जायते पावटी, झेम येता, न्हीद येता, आळसां येता, पांय दुखतात मोगाचें न्हू जायना. देखून असल्या वेळार न्हू आमी रिफ्रेश जावंक जाय मोगाचें, परतून जिवी जावंक जाय मोगाचें न्हू. कशें आमी जातलीं मोगाचें न्हू, आमची कूड परतून आमी कशी जिवी करतलीं. प्रितीच्या न्हू पवित्र आत्म्याचें गीत घे. ही पवित्र आत्मो सगळें करता मोगाचें न्हू. पवित्र आत्मो तुका सारको मोगाचें न्हू नितळ करतलो. पवित्र आत्म्याचें गीत घे आनी पवित्र आत्म्याचें गीत गेले उपरांत तेच जेजूक तूं आर्गां दी त्या वेळार. आनी उपरांत मोगाचें न्हू पवित्र आत्म्याचें गीत घेतल्या उपरांत देवाक आर्गां दी. तुज्या जिविताच्या देण्या पासत
देवान तुका इतलीं वर्सां राखला सांबाळला आनी आयज पुऱ्यान हे पिडयेच्या वेळार पुऱ्यान देव आमकां राखता सांबाळटा. देवाक आर्गां दी. तुज्या गोराब्यान देवान कितें बरें केलां तेजे पासत आर्गां दी. देवान तुका सगळे सांदे दिल्यात. आयज पासून तुज्यांनी चलोवंक भोवंक जाता. देवाक आर्गां दी. तुका कितें केलां तेजे पासत देवाक आर्गां दी मोगाचें न्हू. आनी आर्गां जाले उपरांत गीत घे तुका जाय जाल्यार आर्गांचें. तुका खंयचें मनान सुचता तें पवित्र आत्मा सुचयता तें गीत घे मोगाचें न्हू. आर्गां जाले उपरांत देवाक वाखाणी कर. कित्याक वाखाणी करप वाखाणी दिवप एकदम गरजेचें मोगाचें न्हू. कित्याक जेन्ना आमी देवाक वाखाणटा तेन्ना देव ओड जायना. पूण परतेंच जाल्यार जेन्ना तूं देवाक वाखाणटा तेन्ना देवाची कृपा देवाचीं बरेपणां देवाचीं बेसामां तुजेर देंवतात आनी तुका सुटका मेळटा मोगाचें न्हू. जेन्ना आमी देवाक वाखाणटा तेन्ना देव खुशाल जाता. जेन्ना आमी देवाक वाखाणटा तेन्ना देव संतोसता. देव आमचे वाखाणीचेर जियेता मोगाचें न्हू. देव आमच्या वाखाणीचेर जियेता म्हूण आमकां स्तोत्र 22वें 3री ओळ सांगता. तरूय देवा म्हणटा तूं भोव पवित्र आनी इस्रायल पोरजा म्हणटा तुजी वाखाणी करीत आसा तेंच तुजें सिनवासन. देवाचो त्रोन जावन आसा म्हजी आनी तुजी वाखाणी मोगाचें न्हू. देखून दिसा दिसपोटी आमी देवाची वाखाणी करीत रावया तुस करीत रावया. तुजेच्या न्हू पवित्र पुस्तक म्हणटा सिराक 17:28 आमकां सांगता मोगाचें न्हू. मोरून गेल्यान आनी जिविनांत तांच्यांनी म्हणटा वाखाणूंक जायना. पूण जीं कोण जिवी आसात आनी बोलाकेन बरीं आसात तांच्यांनी म्हणटा देवाक वाखाणूंक जाता. जाल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू हांव आनी तूं जिवी आसात. हांव आनी तूं बोलाकेन बरीं आसात. देखून सगळे वेळार जाता तितलो वेळ आमी देवाक वाखाणुया. कित्याक वाखाणींतल्यान देव संतोसता देव खुशाल जाता आनी देव आपली कृपा आपली बरेपणां आपली बेसांवां आमचेर ओतयता मोगाचें न्हू. देखून वाखाणी करात आनी वाखाणी जाले उपरांत मोगाचें न्हू तुमकां दिसता जाल्यार तुमकां जाय जाल्यार वाखाणीचें गीत घेयात. वाखाणीचें गीत घेयात मोगाचें न्हू आनी सवकासायेन म्हणात तें गीत व्हडल्यान न्हू सवकासायेन मोगाचें न्हू म्हणात. वाखाणी जाले उपरांत मोगाचें न्हू केरीत भाशेन हो वेळ जावन आसा आतां देवाक भोजपाचो वेळ. देवाक खोल खोल भोजन करचो वेळ. हो एक व्हडलो भाग मोगाचो व्हडलो भाग हो मोगाचें न्हू. हे वेळार मोगाचें न्हू हांव आनी देव एकामेकाक मेळटात. हांव आनी देव एकामेकाक सांगाताक आसतात मोगाचें न्हू. देखून मोगाचें न्हू आमी शांतीन सवकासायेन न्हू भोजणीचें गीत घेवया. भोजणीचें गीत तुमकां जाय तें तुमच्यांनी घेवंक जाता. सोमीन देव दोनी देव आसा बापाक नोमान कोत्ता खंयचेंय तुमकां जाय तें तुमच्यांनी मोगाचें न्हू गीत घेवंक जाता. आनी गीत घेतल्या उपरांत मोगाचें न्हू बरी सवकासायेन शांतीन देव तुज्या सांगाताक आसा हें चिंतात मोगाचें न्हू आनी सवकासायेन शांतीन हें गीत म्हणल्या उपरांत न्हू विचित्र भास मोगाचें न्हू रोखडेच बंद करिनाकात. एक 3 मिनटो तरी मोगाचें न्हू ही विचित्र भाशेंतल्यान मागणें करात. कित्याक की देवाची मोगाची भास मोगाचें न्हू ही दुसऱ्यांक कोणाकूच ही भास समजना. ती फकत मोगाचें न्हू देवाक समजता. देखून विचित्र भाशेंतल्यान 2-3 मिनटो मागणें करात. जायते पावटी कडेन आमकां तोंडाक उतरां आसनात तेन्ना विचित्र भाशेंतल्यान हें मागणें वयर काडात मोगाचें न्हू आनी उपरांत मोगाचें न्हू शांत रावात. कित्याक आमकां स्तोत्र 40वें 10वी ओळ सांगता शांत रावात आनी जाणा जावात की हांव देव म्हूण. जाणा जावात मोगाचें न्हू सारको तुका कितें तरी भोगतेलें त्या वेळार तूं कोरेपणी मागण्यान आसा जाल्यार तुका कितें तरी भोगता मोगाचें न्हू. शांत रावून मोगाचें न्हू आनी हो देव म्हूण जाणा जावा देव म्हजे बाराबर आसा देव म्हज्या सांगाताक आसा आनी देव म्हाका कितें तरी सांगतलो. देव म्हज्या लागीं कितें तरी उलयतलो हें मनान आसून दी मोगाचें न्हू
आयज म्हजो मोगाचो देव म्हाका कितें तरी सांगतलो, म्हज्या जिविता वयर कितें तरी उलयतलो मोगाचो देव. आनी उपरांत मोगाचें न्हू सांज जाले उपरांत देव खरेंच तुमच्या लागीं उलयतलो. देव व्हडल्यान उलोवचो ना, तुज्या मनान घोळेक उलयतलो मोगाचें न्हू. शांतीन घोरेक सवकासायेन उलयतलो, कितें तरी तुका सांगतलो. आनी तेन्ना तुका दिसतलें खरेंच देव म्हज्या सांगाताक आसा आनी देव म्हज्या जिविता वयर उलयता, म्हाका कितें तरी सांगता अशें तुका दिसतलें मोगाचें न्हू. हें जाले उपरांत मोगाचें न्हू, शांत जाले उपरांत म्हज्या पितीचें न्हू, देवाक आर्गां दियात. देव तुज्या लागीं उलयला देखून, देवान तुका संदेश दिला देखून देवाक आर्गां दी. देवाक आर्गां दिले उपरांत मोगाचें न्हू, तुका जाय जाल्यार न्हू खंयचेंय तुज्यांनी गीत घेवंक जाता. तुका जाय जाल्यार, तुका दिसता जाल्यार, पवित्र आत्मो सुचयता जाल्यारूच मोगाचें न्हू गीत घेयात मोगाचें न्हू. आनी गीत जाल्या उपरांत मोगाचें न्हू, तुमकां जाय जाल्यार न्हू तुमच्यो गरजो, तुमचे आटेविटे, तुमचे कश्ट, तुमी कितें भोगता, कितें सोंसता तें तुमच्यांनी जेजूक सांगूंक जाता. कोणेंय तरी तुमकां आपल्या पासत माग म्हूण सांगलां, ताजो उगडास करात. आनी किरीत भाशेन हे दिसांनी तुमी जाणा आमी कितें भोगता, कितें सोंसता तें. आख्खे कुंकोडेचें कुटुंब कितें भोगता तें तुमकां खबर आसा मोगाचें न्हू. एक एक कुटुंब कितें भोगता, कितें सोंसता तें तुमी जाणात. कितें घडलां तें आमच्या कुंकोडेच्या गांवांत तुमी जाणात मोगाचें न्हू. हो तो वेळ जावन आसा मागणें करपाचो मोगाचें न्हू. हो तो वेळ जावन आसा देवाक भोजपाचो मोगाचें न्हू. आनी दुसरें वखद ना मोगाचें न्हू. मागण्याचें वखद मोगाचें न्हू. देवाक खोल खोल भोजपाचें. देव कितें तरी आमकां सांगतलो मोगाचें न्हू, कितें तरी आमकां दाखयतलो मोगाचें न्हू. मागात हे सगळे कुंकोडेच्या एक एक कुटुंबा पासत जंय जंय तुमी जाणात मोगाचें न्हू. कोण पिडेन आसा, कोण कश्ट वता, कोण कितें भोगता, कोण कितें सोंसता तें तुमी जाणात. हें मागण्यांत घालात मोगाचें न्हू. मागात आख्या संवसारा पासत मागात मोगाचें न्हू. आनी मागणें जाले उपरांत मोगाचें न्हू, विस्वासता सुमयाचेर हें गीत घेयात. विस्वासान मोगाचें न्हू, सारकें मनान चिंतात जें हांव कितें मागलां तें खरेंच घडटलेंच. हें तुमच्या मनान आसूं दी, कितें हांवें मागलां तें जातलेंच. जें कितें हांवें मागलां तें देव दितलोच. हें मनान धरून मोगाचें न्हू विस्वासता सुमयाचेर गीत घेयात मोगाचें न्हू. आनी गीत जाले उपरांत मोगाचें न्हू आमचे बापाचें मागणें म्हणात आनी तुमचें न्हू मागणें खासगी मागणें सोंपयात. एक और मोगाचें न्हू जावंकूच जाय. एक और आमी देवाक दिवंकूच जाय. आमकां देवान 40-44 वरां दिल्यांत मोगाचें न्हू. तांतलें एक और हांव म्हणटा, एक और तरी मोगाचें न्हू आमी देवाक दिवंकूच जाय. देखून हें जाले उपरांत आमच्या बापाचें मागणें म्हणात आनी तुमचें मोगाचें न्हू आनी तुमचें किरीत भाशेन सोंपयात मागणें.